एका कर्जान एका मनान सोम्यामी अया एकुटाम जावन वर्सान तुका दिनवासा तुवें गेल्या स्वरुपाराक अर्जां पाठयता देव तूं आमचो रसणार व्हरतो तुका आमी मानता जय जय देवा बापा जय जय देवा पुता जय जय पवित्र ज्ञान जय जय एक देवा जय जय देवा बापा जय जय देवा पुता जय जय पवित्र ज्ञान जय जय एक देवा Uterai kong uno morong bawa tanggung miao Luka wakong tuti korong kami asida Angkat luka sama kita ini berkita Tujago panggil Tuhan katanya perata Jai Jai Dewa Bapa Jai Jai Dewa Puta Jai Jai Pavitra Jnana Jai Jai एक देवा यावेळी त्या समाधानात पहिल्या धर्मसेच्या संदर्भाचे रकामिस्तला मेषा लिली सिक्वेरा पन्निंगळा रकामिस्तला मेतिविकास रामकुंचा धर्मार संदर्भाचे रकामिस्तला जिलिश मोरास पन्निंगळा Devadina Sylvester and Marcel Fernandez Chatmakir Bistela and Fernandez Pannengala. Devadina Henry Sosa Chatmakir Bistela, Mercedes Sosa and Kutam and Madi. Devadina Apru Siquera and Angelina Siquera Chatmakir Bistela, Mashak Siquera, Pannengala. Devadina Badu Siquera Chatmakir Bistela, Mashak Siquera Pannengala. Devadina Father John Jossi Siquera Chatmakir Bistela, Mashak Siquera Pannengala. Devadina Lily Maskana Chatmakatera, Mistela, Mrs. Siquera Pannengala. Kutpata Sarakatera, Mistela, Evelyn and John Fernandez and Madi. San Francisco Savirak, Urga Mistela, Lance Morris and Kutam Pannengala. Devadina Alex Fernandez and Marcel Torres Chatmakatera Mistela, Jiki Fernandez Pannengala. Yata Samasingi, Amasrochi Sawa, Udukam Hadia, Evergachita Sawakatere, Abimakia, and Yabuka Kutpata. Tesauti makia sembilan tancete as puli futi put garabar fatu soasa yam chuburki tawirat orsao ko taw pandita choche ketir firkas kutam ek saun tajiktir am chibak tebutavia Bappa che are puta che are pavitratmya che rafi Amen am chasamya Jesu Christa che कृपा त्यावा समोग आणि पवित्रात्म्या सोयक पोटू तुमचे सफे असो तुमचे सोवे असो मोगाच्यानो पास्काच्या 30 साहित्याला एक कुटुंब जाऊन सोम्याच्या जेवणात सांगाता मेल्ल्याव तुमचे सांगाता आज आम्ही 6 जण भुरगी पहिले वटी पवित्र कुंगारांत सेवंक दवी मुस्तायकीने सोन अतिवाती घेऊन आमचे पप्पा आणि मम्मी सांगाता आयते झाल्या या पासत आम्ही दरस पहिलो गुमसा असो सक्रमेंट जोडून नितळ झाल्या आज तुम्ही सर्वांनी देवाक अर्घ देऊन आमचे पासत माग जाय म्हणून विनंती करता आयची जेवस्तुची जिन्नीच्या शहर गरीतानी देव आमची सांगता समकता मुल्लो संदेश दिता संतोषान आम्ही कस्तान असो देव सदांच आमचे सांगता आसा या येवकारिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचा आजारपणा आमचे हे संसारी जीवित जीवन कृपा मागून घेवया आमकां वावरत्यांक विशेष करून सक्रामंताच्या वारिफात शिवाची समकळी भोवलक्षीर आमकां अनुभव करूंक मेळटा आमच्या भुरग्यांक आज जाणां भुरग्यांक पयलो कुंभार दिता आसतना समे चर्चा स्वास रक्ता वरवीं
कुडक तमारी फात या फुडक्या जिवितांत आज विशेषतन हजर जातलो आनी मरापर्यंत तांकां ताची सांगात म्हणटा लाभ वयतलो ताचे खातीर मागया तुमी हांवें आमी पळय तुका घेतलो आसा क्रिस्तांतली उरपा पोशा दिसवेता वेता यो किफरो असर जावं किफरो ताची लिफुरशे करी आज आमी भुरग्याच्या एरंत त्या काळजान सुमिता आसतना आजची ताका उरपा ती वर्सान वर्स सोडून दी आनी सुम्याच्या सांगातपणांत ताचें जिवीत संतोशी जावं दी आनी सुम्याक मोगाची जावन ताचे खातीर मागया आम्हा सर्वाची आमच्या जिविताची वरवणी करया पातकाची दूख धरून येसुच्या जेवणाक वाटेली चलया सगळं तबडया हांव पाकी सर खुदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पत्तां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध त्या पासून सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर परमेता देव आमचे ककल कर आमचे पत्कां बक्षून आमकां सस्ताच्या जिविताक फावो आमेन सोम्या काळोख सोम्या काळोख Krista काळोख Krista काळोख सोम्या काळोख सोम्या काळोख देवा कोसगी आणि शांती सदाई ससंसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सपद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवाचा तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकळटा सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याक होता सोम्या देवा देवा कृष्णे तो संसाराचे पाप काढता आमची काळोख बापाच्या उद्यात आमचे नावे मानून त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलो संपवे Cristo Yeshua, Cristo Parabénsua. Amen. प्रार्थया देवा आमच्या प्रितीच्या बापा तुझ्या पुता कतनातल्या शर्येच्या अमोलेक रक्तान आमकां पातकात सोडवूंक आनी ताच्या पुरा जगप्रांत आमकां तुजे भुरगे करूंक जाणवायर आमकां त्यो तारयले हो आमचो पुरा जिवन जाल्लो सुरवणदार अजुनूय आमच्या मरेन जियेता आनी वाटेर आमचो विस्वास सांगाटी जावन ज्या जाणवायाच्या गुटांची आमकां समजून दिता म्हण निर्वाशिकाळार आमी वळखून घेता ताच्या उतराक आज चितार कान दिवंक आनी ह्या उतरा प्रमाणे ताच्या सगळ्या वावरतान आनी विस्वासान वाट करूंक आमकां करपारी आमच्या सगळ्यांच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करदेव ज्या सवे पवित्रत्वेच्या एकपणात जियेता आनी चलयता सासनाच्या सस्ता आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप
पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. जुदेव भावांनो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियांनो, म्हाका ऐका आनी हांव आतां सांगता त्या उतराक चीट दिया. इस्रायलाच्या मनशांनो, म्हज्या उतराक कान दिया. नजरेचो जेजू देवान पसंद करून तुमचे मदें धाडलेलो मनीस हाका रुजवात जावन देवान ताचे मोरिफात तुमचे मुखार केल्लीं तीं आश्चर्यां विचित्र कार्यां आनी कुणां तुमीच जाणात. देवान आपल्या संत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनबरत्या कर्णां कुरसायलो आनी जिवेशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवरावन जिवंत उठयला. कित्याक मरण ताका आपल्या मुठी भितर धरून दवरूंक शकलें ना. ताच्या विशयान उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालचो ना. ह्या पासत म्हजें काळीज संतोसलां आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता आनी म्हजी कुडी भरवशान जियेतली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सांडचो नाय आनी तुजी विश्वासी साकराक कुसूंक सोडचो नाय. जिविताची वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय. तुजे समोर संतोशान तूं म्हाका दोशी करतलोय. भावांनो, आमच्या पुर्वज बापा दाविदा विशयान इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगेत. तो मरण पावलो आनी ताका नेके पिलो. ताचो फंड आज पर्यंत आमचे मदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपल्या संततीचो एकलो आपल्या राजस्थानार बसतलो म्हूण देवान आपणाक फर्मानार केली. बसोवणी तो जाणा आसलो आनी ताका पाताळान सांडलो ना आनी ताच्या कुडयेन कुसाडाय देखली ना. म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवनपणा विशयांतलें सद ताणें पयल्याच परगट केलें. येसू जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आमी सोमेस्त्या सताच्यो साक्षो. अशें देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतच बसयल्लो पवित्र आत्मो बापा लागचो ताणें पयलो घेतलो उपरांत आमचेर धाडलो. हेंच तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात. देवाचें उतर हें. आमकां दाखय. सामान धरतो म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव फाट येता. सर्वेस्परा लागीं म्हणटा, तोच म्हजो दाणी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवानपान. म्हज्या जिणेचो फुडार तुज्या हातांत आसा. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका भूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दीन वाचतां. रातीच्या पर्यंत म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना.
सर्वेश पोरा जिविताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजोच मदतच कयेन उमालता. म्हजी कूड लेगून सवस्त कयेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पातळान सांडचोनाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्तांक कुसाडाय देखून दिवचोनाय. सर्वेश पोरा जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेश पोरा जिविताची वाट आमकां दाखय. ಸಂತ ಪೇತ್ರನು ಬರೆದ ಮೊದಲನೆಯ ಪತ್ರದಿಂದ ವಾಚನ. ನೀವು ದೇವರಿಗೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಅವರನ್ನು ತಂದೆಯೇ ಎಂದು ಸಂಬೋಧಿಸುತ್ತೀರಿ. ಅವರು ಪಕ್ಷಪಾತಿ ಅಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ಅವರವರ ಕೃತ್ಯಗಳಿಗೆ ತಕ್ಕಂತೆ ನ್ಯಾಯ ತೀರ್ಪು ನೀಡುವವರು. ಆದ್ದರಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಇಹಲೋಕದ ಯಾತ್ರೆಯನ್ನು ಭಯಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಸಾಗಿಸಿರಿ. ನಿಮ್ಮ ಪೂರ್ವಜರಿಂದ ಪರಂಪರೆಯಾಗಿ ಬಂದಿರುವ ನಿರರ್ಥಕ ನಡವಳಿಕೆಯಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಡುಗಡೆ ಮಾಡಲು ಕೊಡಲಾದ ಬೆಲೆಯು ಎಂತಹುದೆಂದು ನಿಮಗೆ ತಿಳಿದಿದೆ. ಅದು ನಶಿಸಿ ಹೋಗುವ ಬೆಳ್ಳಿ ಬಂಗಾರವಲ್ಲ, ಬದಲಾಗಿ ಯಾವ ನ್ಯೂನತೆಯೂ ಇಲ್ಲದ, ಯಾವ ಕಳಂಕವೂ ಇಲ್ಲದ ಯಜ್ಞದ ಕುರಿಮರಿಯಂತ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನ ಅಮೂಲ್ಯ ರಕ್ತವೇ ಆ ಬೆಲೆ. ವಿಶ್ವಸೃಷ್ಟಿಗೆ ಮೊದಲೇ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನನ್ನು ದೇವರು ಇದಕ್ಕೆಂದು ಗೊತ್ತು ಮಾಡಿದ್ದರು. ಈ ಅಂತಿಮ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ನಿಮಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ಯೇಸು ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷರಾದರು. ಮರಣದಿಂದ ಪುನರುತ್ಥಾನಗೊಳಿಸಿ ಮಹಿಮೆ ಪಡಿಸಿದ ದೇವರಲ್ಲಿ ನೀವು ವಿಶ್ವಾಸವಿಟ್ಟದ್ದು ಇವರ ಮುಖಾಂತರವೇ. ಹೀಗೆ ನಿಮ್ಮ ವಿಶ್ವಾಸವು, ನಿಮ್ಮ ನಿರೀಕ್ಷೆಯು ದೇವರಲ್ಲಿ ನೆಲೆಗೊಂಡಿವೆ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವಿದು. ದೇವರಿಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಸಲ್ಲಲಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. सोम्यान जेजू पवित्र पुस्तक आमकां विवरून सांग. तूं आमचे लागीं उलयतना आमचीं काळजां पेटशीं कर. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू जिवंत जाल्ल्या त्याच आयतारा दिसा तांच्या मदले 2 जण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माऊस नांवाचे हळ्ळेक पैन करून वेताले. घडिल्ल्या सर्व संगती विशान ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करीत वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले परी जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लेओफस नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेनाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नाजारेणा विशांतल्यो. तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी करणेन एक बळिश्ट प्रवादी आसलो.
आमच्या प्रधान याजकांनी आणि अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्माण दिवच्याक धरून दिलो, ताका कुर्सायलो. पूण इस्रायल प्रोजेक्ट सोडवून हाडतलो तो होच म्हणून आमी बरवसून आसले हांव. इतलेंच न्हय, आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें. त्यो उजवाडच्या आदीं समाधी सरशीन गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो पाटी आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सरशीन गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले परींच तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजणी नातले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सुतमानूंक कितले पाटी तुमी. क्रिस्तान आपले महिमेंत रिकच्या आदी हें सगळें सोसची गरज आसली न्हय. उपरांत मोइजेतावन सुरू करून सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकां आपणा विशान कितें बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेतां तांकां वचूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें, पूण ताका तांणी पोरातून म्हळें, आमचे सांगाता राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस पडतलो. देखून तो तांचे सांगाता रावूंक भितर सरलो. उपरांत तांच्या सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली, पूण तो तांच्या दोळ्यां मुकलो न पैंच जालो. तो एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टालें न्हय. तेच घडये उठोवन ते जेरुसलेमाक पाटीं गेले. थंय 11 जण आनी तांचे सवय हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटले, सोमी खरोच जिवंत जाला. सिमांक तो दिश्टीक पडला. तवळ वाटेर आपणा घडयल्ल्या संगती विशान आनी उंडो मरतना आपणें ताची वळख कशी धरली त्या विशान तांणी तांकां सांगोंक सुरू केलें. देवाचें उतर हे वाकले तुका क्रिस्त. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावां भयणीनो, आदल्या हप्त्यांत म्हज्या थोड्या संगती ह्या जाका संगी आमच्या भारताक चिडकोण उंचासच्या नेपाळ गांवाक गेल्लो. मिसांव गांव तो भोव थोडे कातोलीक. थंयसर हिंस आमच्या फिरगेचींत वावुरची चॅरिटी सिस्टरां जायतो मिसांव वावर करतात. तांच्या एका कॉव्हेंतांत आमी याजक मिसा गायती जाल्ले हांव. आनी म्हजी दिश्ट ती गरजेच्या त्या ल्हानशा कॉपेल त्या ल्हानशा कॉपेलाच्या मदगात आसच्या एका ल्हानशा तबेर्नाकलाचेर गेली. म्हजें लक्ष थंयसर गेलें, ल्हानशें एदेंच तबेर्नाकल. आनी त्या तबेर्नाकलाच्या बागलाक ताच्या मुखल्यान आमचें देगेन आसा, लुगट घाला. पूण थंयसर लुगट नातलें, पूण त्या तबेर्नाकलाच्या बागलाक आज आमी आयकल्ले सुवार्तेचें चित्रण आसलें. मोदेगात जेजू आनी ताच्या हिशिल्यान आनी तिशिल्यान 2 जण शिस. आनी एक घडी हांव हें पिंतूरूच पळोवंक लागलो. आयचो वांजेल थंयसर प्रतिफलीत जातालो. त्या कॉपेलाच्या केंद्रांत आसलें तें तबेर्नाकल आनी त्या केंद्रांत आसलें तें जेजूचें पिंतूर. आनी खंडीत जावन त्या कॉपेलाचें केंद्र मात्र न्ही, थंयसर येवच्या हरेकल्याचें केंद्र आसलें तें तबेर्नाकल आनी तांतलो जेजू. आतां जाल्यार पळया, ह्या आयताराच्या दिसा आमी आयल्या, केंद्र खंय आसा? केंद्र आसा हांगासर. केंद्र आसा येवकरिस्तीक जेजू. आनी त्या जेजूक भेटोवंक ताची वळख धरूंक आमी हांगासर आयल्या. त्या वेळार म्हज्या मतीक आयिल्लें एकच वाक्य हें,
तुम्ही चलता चलता खंयच्या विशयांत चर्चा करीत आसात म्हूण जेजू तांच्या लागीं विचारता. तुम्ही चलता चलता खंयच्या विशयांत चर्चा वा तर्क करीत आसात. देखून ह्या शर्मावाचो विशय आसा होच. विशय कितें? आयच्या वांजेलांतलो आयच्या ह्या दिसाचो विशय येता. विशय कितें? खंयच्या विशयांत तुम्ही तर्क करनासल्यात? खंयच्या विशयांत तर्क करनासले ते सांगा. खंयच्या विशयांत तर्क करनासले? वांजेलांत तर्क विशय दुसरो न्हय, विशय जेजूस. ते शीस वाटेर वेता आसतना जेजू विशयांतच तर्क करनासले. आनी मुखार तुम्ही शर्मा आयकनातल्यार म्हणणी हो एक विशय मतींत घेया. विशय कितें म्हूण सांगल्यार जेजू. सगळ्या वांजेलांतलो विशय, तर्काचो विशय जेजू. पयलें तर्कांत येता दुबाव. तर्क आनी दुबाव. जेजू तांच्या लागीं विचारता खंयच्या विशयान तुम्ही चर्चा तर्क करनासल्यात. आनी शीस म्हणटात आमी त्या नजरेच्या जेजू विशयान तर्क करनासल्ल्या. तुका कळीत ना गे? तो ताका लगाड काडलो, ताका कुरसायलो, पूण पुनर्जीवन जाला म्हूण सांगून स्त्रियांनी सांगलें, पुडव्यांनी सांगलें, पूण पातयेवंक आमी रेडी जाल्लो. आमचे लागीं दुबाव आसलो, अजून आमचे लागीं दुबाव आसा. देखून येता आमी. आमकां आनी हांगा जेरुजलेमांत कांय ना. आमचें पातयेल्लें पुरा पुस्कू जालां. आमचो बरवसो गेला. देखून आमी एम्माउसाक वेता. भावार्थ म्हणटा आसतना थंय दुबाव आसाच. त्या भौशा धाकट्या भुरग्यांक कितले बडी सिस्टरीन सांगलां कोणना येवकरिस्तान जेजू आसा, येवकरिस्तान जेजू आसा, येवकरिस्तान जेजू आसा. आनी आमी वडाय थोडे बडी चिंता रियली आसा गी. आनी थोडी व्हडले चिंतप घेवन उलयतात तांच्या कश्टांनी म्हणटात देव आसा गी. देव आसा जाल्यार म्हजे जिणेन अशें कित्याक जाता? एम्माउसाचे वाटेर त्या शिसांक आसलो दुबाव आमकां ना म्हूण सांगूंक जायना. भावार्थाच्या गजालींनी असलो दुबाव आसा. भौशा हो गरजेचो. कित्याक हो दुबाव आमकां तर्क करता आसतना तो दुबाव पयस करूंक साध्य जाता. तर्क आनी दुबाव. आनी हे तर्क मुंदरून वेता वांजेलांत आयच्या. आनी विशय कितें? जेजू. आतां जेजू तांच्या तर्कांत मेळटा. आनी जेजू तांच्या तर्कांत मेळटा आसतना तर्क आनी उतर मेळटा. तर्क आनी उतर मेळ्ळे. आतां तर्क आनी दुबाव जालो. तर्क आनी उतर. आपणाक अशें घडोवंक जाय आसलें न्ही रे. तुमी कितें तितलें समजनातले. कितले बुद्दू कित्याक तुमी अशें म्हणून जेजू तांकां देवाचें उतर विवरून सांगता. देवाचें उतर तर्कांत मेळटा. आनी हे उतर कोणा विशयांत आसा? विशया चेंज जायना. विशया तोच. जेजून कश्ट मरण सोसीजेच आसलें ताचे महिमेक रिगच्या पयलें. आनी महिमा आसा पुनर्जीवनपण. सोसीजेच आसलें म्हणून पवित्र पुस्तक, मोइजेचीं पुस्तकां, प्रवाद्याचीं पुस्तकां, किर्तनाचीं पुस्तकां, सगळो पवित्र पुस्तक तो तांकां विवरून सांगता. तर्क उतरांत मेळटा. उतर तर्कांत मेळटा. जेजू तर्कांत मेळटा. आनी तर्क मुंदरून येता. सांज जावन आयली. जेजू इल्लें एक्टिंग करता. मुखारेचे बरी कर नकयता. पूण ते सांगतात भौशा ह्या भुरग्यांचो उद्गार तोच आसा. आमचे सांगाता राव. आतां सांज जायत येयली. आमचे सांगाता राव. ही भुरग्यां तेंच म्हणटात सोम्या आमचे सांगाता राव. आनी तो तांचे सांगाता रावोंक गेलो. आनी भौशा तर्क करणच गेले. ते गेल्ले बरीच बुद्धिउक्ती करून जेवणान ते भौशा इल्ले उलयले परतून तर्काचो विशय. आतां हांवें विशय सांगचे म्हणून विशय तुमकां कळीत आसा. दुसरो खंयचोय विशय ना. विशय जेजू. आतां तर्कांत उंडो मेळटा. तर्कांत दुबाव, तर्कांत उतर, तर्कांत उंडो. उंडो मोडटाना अर्गां दिली.
तांकां वांटले आणि तांणी ताची वळख धरली. या तर्कांत उंडो मेळ्ळो आणि तांणी ताची वळख धरली आणि तो नपैंच जालो. आणि तर्के मुंदरून व्हरतात कोणा विशांत? येस सायबा. वाटेर तो कोण? वाटेर तो कोण? तो म्हळ्यार कोण? जेजू. विषय कितें? जेजू तो वाटेर आमचे लागीं उलयतना आमचे काळीज पेडताले न्हय. विषय बदलना. तांचे तर्क मुंदरून येता आणि त्या तर्कांत मेळटा उंडो आणि त्या उंड्यान ते ताची वळख धरतात. ही भुरग्यां त्या उंड्यान ताची वळख धरतात. तातूंत जेजू आसा म्हणून ते सत मानतात. केवळ उंड्याक कुडको न्हय तो, तातूंत जेजू आसा म्हूण ती सत मानतात. तर्क मुंदरून येता. निराशा पयस गेली, काळोख पयस गेलो, बुद्धपण पयस गेलें, काळजां पेटली, रात मायाक जाली. तक्षण ते बैसरले, पाटी बैसरले आणि पाटीं गेल्ले हे तांचे तर्क मुंदरून व्हरता. त्या तर्कांत मेळटा मुखामुखी. तर्कांत मेळटा मुखामुखी. मुखामुखी कोणाची? जेजू लागीं तांची जाल्ली मुखामुखी. आमी ताका पळयलो, उंडो मोडटाना ताची वळख आमी धरली, ताची मुखामुखी आमकां जाली. आणि ते म्हणटात, उरले म्हणटात, वय तो करोस जिवन जाला, सिमोन तो दिश्टीक पडला. ते उलयतात मुखामुखी विशय. आणि ही मुखामुखी भोव गरजेची जाता. परतून त्या कुंभार घेवच्या भुरग्यांक आमी लागू करचें जाल्यार आज जेजू सांगी तांची मुखामुखी आणि मुखामुखी तांची जिणीभर ती सांगतली. आमची मुखामुखी हर एकल्याची येवकरिस्तीक जेजू सांगता जाता. भावार्थ म्हणटा आसतना थंयसर दुबावाच्यो गजाली आसात. भावार्थ म्हणटा आसतना थंयसर उतर गरजेचे. भावार्थ म्हणटा आसतना येवकरिस्तीक उंडो गरजेचो. भावार्थ म्हणटा आसतना थंयसर जेजू संगी मुखामुखी गरजेची. आणि ह्या सर्वांचे केंद्र आसा जेजू. तर्कांत दुसरी गजाल मेळना. भावार्थी तर्कांत मेळटा जेजू. आयच्या पयल्या वाचपान, आयच्या दुसऱ्या वाचपान, तेंत आमी आयकलें पयल्या वाचपान. पेद्रू तीच गजाल उलयता जेजू विशां. ताचे कश्ट, ताचें मरण, ताचें पुनर्जीवनपण हें कित्या खातीर जालें, हाचे वरवीं कितें जालें, आमच्या जिविताक कितें परिणाम जालो, ह्यो सगळ्यो गजाली आसात जेजू विशां. सगळ्या भावार्थी तर्काचें केंद्र जेजू. आज ह्या भुरग्यांनी येवकरिस्त पयले पावटी सेवता आसतना केंद्र जेजू. आज वा मुखार तांच्या कुंभाराचे कार्यक्रम जाता आसतना मुखार स्टेजीर ती कित्याक जेजू केंद्र तांणी जेजूक सेवला. आखेर करता आसतना आमी पयले पावटी ह्या सांताचो उल्लेख करचो खंयच्याय शर्मावान. पूण तुमी जायते पावटी आयकला आसतलो. आनी उल्लेख आसा एका यंग टीनेजर सांताचो. सांत कार्लो आकुतीस. सांत कार्लो आकुती येवकरिस्ताचो सांत. भोव तरणाट्या प्रायर पिडेक लागून तो मरण पावलो, मारेकार पिडेक. पूण त्या 15 वर्सांनी तांणी केल्लें अजून अमर जालां. कितें तें? इंटरनेट सुरू जाल्लो काळ तो. ह्या इंटरनेटाचेर येवकरिस्तान जेजू खरोच हाजीर आसा म्हणली ती खात्री तो लोकांक परगडतालो. येवकरिस्तीक अजापां कितें आसात ती अजापां तो लोकांक इंटरनेटान परगट करतालो. हांवें मिसा पयलें विचारलें, हो मुकलो हायवे ताचे नंबर कितलें? पयलें NH48 आतां कितलें? 75. आणि हो कार्लो आकुतीस म्हणटा येवकरिस्त राज रस्तो सर्गीचो. युकरिस्ट इज माय हायवे टू हेवन. आयच्या दिसा कितलें अपुरबायेचें हें कार्लो आकुतीक उल्लेख करचें. सर्गाक म्हजो राज रस्तो येवकरिस्त. हो हायवे उतरून आमी इगर्जेक येजे हर एक आयतारा.
आणि ह्या भुरग्यांनी आणि आम्ही हर एकल्यान उडास दवरिचे वो हायवे उतरोवन हांव ही करचे घेता आनी म्हजो हायवे येवकरिस्त युकरिस्ट इज माय हायवे टू हेवन आणि आम्ही हे हायवेर आसाव पैन पळया एमावसाचे शिस्त्या पैनार आसले कार्लो आकुतीस पैनार आसलो ताच्या पैन ताणें यशस्वीपणी संपयला येवकरिस्ताच्या मोगान ताचें काळीज पेटतालें आशिसांचें काळीज पेटलें आमचें काळीज कार्लो आकुती बरी येवकरिस्ता थंय पेटोवन दी तांतल्या उतरान आनी हुंड्यान आमी पोशीत जावया ही भुरगीं हर एक दीस हर एक आयतारा ह्या जेजूची मुखामुखी तांकां जावं जेजूक ती भेटोवन तांच्या पैनांत तो तांचो निरंतर सांगाती जावं आयच्या वाचपांत विशय सांगात जेजू तांचे सांगाता चलोवंक लागलो तांचे सांगाता रावोंक गेलो तांच्या सांगाता तो रावलो हो जेजू निरंतर आमचे संगी रावता भावार्थ म्हळ्यार बरोवचो म्हळ्यार हेंच म्हज्या कश्टांचे परिस्थितीन सयत जिवीत कश्टाचे सुलैस न्हय म्हज्या कश्टांच्या परिस्थितीन सयत हो जेजू म्हाका सांडिना तो म्हाका चड लागीं आसा भोव पवित्र येवकरिस्तान आनी म्हज्या जिवितांत तो म्हाका चड आनी चड लागीं जाता आनी हो येवकरिस्त हांवें सर्गाक वेचाक सासणीक जिविताक राज रस्तो म्हणून समजुया ही भुरगीं ही गजाल समजून दीत भोवशा कार्लो आकुती तांचे आदर्श जावं नमुनो जावं येवकरिस्ताच्या मोगांत ती पेटोवन दीत तांणी मोगान पेटच्याक आमी तांकां आदार दिवया एकलो बापूय म्हणालो आदले फावटी बायबल क्लासी घेताना तो म्हजे सांगत आसलो तांची जिणी बदलली नवी सुरवात जाली आणि तो म्हणालो फादर हांवें 17 वर्सां जालीं कितें सिगरेट सोडून आनी ही बदलावण जाल्ली केदार जाणान म्हज्या भुरग्याच्या पयल्या कुंगारा दिसा हांवें ताका प्रॉमिस केल्लें आनी मुखार हांव सिगरेट वडिना म्हूण बदलावण ह्या भुरग्यांतय नवी सुरवात जाता शिसांतय नवी सुरवात जाता अशें ह्या भुरग्यांच्या कुटुंबांतय नवी सुरवात जाता आमच्या युकरिस्तीक समुदायातय नवी सुरवात जाता कितेंय निर्धार करूंक वसलो युकरिस्त आमकां आदार जाता तक्षण ते पाटी सरले आमी तक्षण पाटी सरया युकरिस्ताशी येवया आमच्या जिविताच्या पैणांत जेजू आसा म्हूण समजूया आमचो भावार्थ आमी उसारुया सत्वता देवाक चड पवित्र बापाक सरकारे विचार आसतना आनी जेजू क्रिस्ताक सुताक आमच्या सगळ्यांक कपूर करपी समजलो हांव काबरे चाव समजलो पास्ताच्या काफे कसले ताका कुसाव सुटलो सुटलो आनी कान शिकलो कपिलामध्ये जुगलो तिचे सागरे सुटलो सरकार सुटलो सर माझ्या पचाव जाग बसला तेका जीवा आनी मेल्याची कृषी करूंक शकलो सत्वता पवित्र कॅथोलिक सभेक पक्षाचो एकठार पाचकन्ये पक्षाने कृषी शोधपो सततचे जिवीत आमीन बाबा पडिलो सगळ्यांना आमच्या रावोंक आमच्या जिवितांत हजर आसून आमकां आमची शिस्त करूंक त्या भुरग्यांक सांबाळूंक आमी निरंतरी सगळ्यांचे बागोवंक जाय तर आमी आज कुटाम दवरूंक एकठांय आसा ह्या भुरग्यां खातीर विशेश तरान आनी समेस्त आमच्या खातीर मागया येवकरिस्ताचे आमचे भक्त सोडो थंय सगळ्यांत व्हड आमकां जिवितांत भरोसो दीव आनी अशें आमची क्रिस्तांव जिणी आपूण बेजोवचे खातीर आतां आमची मागणी पवित्राच्या प्रार्थना मारिफात आमच्या सर्गीच्या बापा समोर आतां आमी दवरया पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांच्या आदर जिवीत मुखांतर तांच्या ताब्यानाच्या लोकांचो बावट बरवसो स्थिर करून बावरती लोकांक भाग्यवंतपणाचे वाटेन सांगूंक आदार दिशे तांची काळजा मना उक्ती कर म्हूण मागता जबाब बापा आमचे मागणे ऐक बापा आमचे मागणे ऐक राजकीय मुखेल्यांनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी निस्वार्थपणे लोकांच्या गरजा स्पंदन करून
लोकांच्या आणि राष्ट्राच्या बरेपणा खातीर वावर करू तांकां बरें मोन दिवंक मागता बापा आमचे मागणे ऐक आमच्या भुरग्यांनी आणि इवा जाणांनी तांचे जिणेंत बरें वावल्या रुपीत करून बरे शिकाप जोडून तुझ्या पुताचे तांचो अर्थ तीर करून बरे ख्रिस्तीजीत जियोंक ताची मोत उजडाय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक पहिलो कुंगार असो सक्रामेंट जडूंक आमकां तयार केल्ल्या विगार बापाक इश्टरीक पप्पा मम्मीक आनी सर्व आमच्या वडिलांक तुज्या कृपेन बनवून मागता बापा आमचे मागणे ऐक ದಯಾಮಯ ತಂದೆ ಮಾನಸಿಕ ಹಾಗೂ ದೈಹಿಕವಾಗಿ ಕಷ್ಟಪಡುವ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರನ್ನು ನೀವು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಮುಖರನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿರೆಂದು ಬೇಡುತ್ತೇವೆ बापा आमचे मागणे ऐक या योकरिस्ताच्या मेजाबावारी हजार जाल्ल्या आमी सोमेस्तांनी तूं आमच्या संगाता सदांच आसाय म्हणल्यार सत मानून घेवन तुजे विने आमी कितेंच करूंक शकना म्हणल्यार जना जावन भरोशेचे जिवीत जिवंक तुज्या प्रेरण आमकां दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक आमचे खातीर आमी मागया आमी घेतलो अभ्यास याजकी वेळेर फळासो याजकांनी आनी लग्न सक्रामेंट करतले तुमी पळोवचे करता भोंवतणी कुटुंबाचें जिवीत आनी आमच्या मेळपण जिवीत हाडूंक निरंतर आमी वावर करूंक आमकां कृपा तुजे खातीर मागया ही आमची मागणी पवित्र बापाचे मुखार स्वीकार कर जे पुताच्या पुतकुळ रक्तांत फटले जावंक जमत जाले आमी आमच्या भुरग्यांच्या नेणट्या काळजांत तुमी परत सक्रामेंटा बरी परफेस्त येता आसतना तांच्या बकरेक राव ताचे थंय राव तांकां आदार करपा दी ताचें जिवीत अपुरबायेचें जावं ताचे बेसाड बरयलें जावं अशेंच करून अपुरबायेची क्रिस्ती व्यक्ती जावन कुटुंबां समाजाचे ती पुताच्या खरे हातीन जावंक तांकां रुपीत कर ताच्या बापायक तुज्या हातीन भेटयता हांव ताचें लग्न जिवीत सफळ कर लग्न जिवितांत केले बसोन ताणें निरंतर सांबाळून जिवंक तूं तांकां आदार करपा दी आनी सर आमची मागणी ती स्वीकार कर आमकां लाभय तुज्या पुताचे जो क्रिस्त आमच्या सगळ्या बरी फात आमेन. Santos Polidaya Voca Dinta Maniko Kivu Nami Ayam Bapa Wokundika Voca Muga Tuka Vika Tuka Ibaka Vika Tuka Ibaka Santos Polidaya Voca Dinta Maniko Kivu Nami Ayam Bapa Wokundika Voca Muga Tuka Vika Tuka Ibaka Vika Tuka Ibaka Untuk gowanso, wanyakanso, orang piso, anta kesaso. Untuk gowanso, wanyakanso, orang piso, anta kesaso. Ikan korun kita bekerja sama kita Ikan korun ye Bapa bekerja sama kita Santos Polidaya Voca Dinta Maniko Kivu Nami Ayam Bapa Wokundika Voca Muga Tuka Vika Tuka Ibaka Vika Tuka Ibaka
बलिदान बापा मोठ्या मोगाचे आपणा त्यांचे घेऊन पुरतावे केले बलिदान बापा मोठ्या मोगाचे आपणा त्यांचे घेऊन पुरतावे केले संभ्रमचा वाज वडमोगा तुझ्या करून तिचा बलिदान संभ्रमचा वाज वडमोगा तुझ्या करून तिचा बलिदान संतोष बलिदानाच्या भोग्या दिसा आणि तो घेऊन आम्ही कोठुंबिका कोट्या मोगा तुका शिका तू करे बापा शिका तू करे बापा Uccia Baba Padino, Uccia Peritana, Serpent Bapak, Mantar Samon Bagatil, हे तुमच्या हातांचे बलिदान आपल्या मनाकाने महिमेक आमच्या नक्के पैशाच्या जवाक सर्वस्फोट मानून घेऊ Bo Bagal Bapa, Daputak to Kursar Barum Kudiloi, for Bodacha, Gasataka, Sano Krai, Amchakataka Pudat Chuat Keloi, आणि आता आता पैमेवाद कूड रखत आमच्या तुकल ताई उपकारी मला ही कूड आणि रखत तुका बेटो आमका फवक करी आणि ताचे गटा येईन आमच्या जिणेची गणिता भवताच्या नव्या नदरेर पळवंक आणि हर दिसाची आमची वाट नव्या उमेदीन चलोवंक पै पसार आमकां करपारी जेजू क्रिस्त आमच्या सम्यावर बी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सावे असो तुमच्या सोबयासो आमचे काल जाव बारुया आमीन सर्वे पोरा कैवो बाका सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आम्ही तुका वाकाडूंक फावो ओ कायदो निती सो आरे आमच्या फायद्या सो पोरडे करून ह्या उत्तम काळार तुझ्या महिमेचे कीर्तने वाखंदे वर्त्याच्या बाजान आमे करचे कित्याक जेजू जालो आमचे पास्काचे बरे आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा तो आमचो शर्त जावन तुज्या मुखार आसतास आमची राखण करता एकतो बलिदान मारलेलो आनी एकतो मोराना पण सासनाक आसाची भो देखून पास्काच्या संतोशाच्या आनंदार उल्हासता सकळ संसार आणि सर्गेचे सर्व तळपार निरंतरे गायतात तुझे मुखार होबी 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 सर्वांचो सर्वे तोटू स्वर्ग संसार भरला तुझ्या वैभवा ओम सखी तुका जय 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 ओम सखी तुका जय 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 सर्वे स्वराचे नावे येता सका जय जय ओम सखी तुका जय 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 ओम सखी तुका जय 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 Papa koros tung pavitra al sikrijrasta tuka wakanta kitar chetao Jesu Kristar ceputam tesmya varbi pavitrat picha saktena se jivari poit ponu pasata ude te taras tepte prial tuka ek mor patune kerja ke kasha prasatun savita sai
शकूर बाप्पा घालते फुडें आमी हे माकडे करता तुका भेटून च्या कमेटच्या ती देणी त्या स्फूर्तत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सिमेट तूं क्रिस्ताचे कूड आरक संचाक तूं पवित्र करी ताचीच आज्ञा पाळोवन आमी हो संस्कार संभ्रमता तो परतीन जालो त्या राती ताणें उडो घेतलो तुका दिलवासून तो म्हटलो तो आपूचे सांगतलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त खेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची Desperate over the thirst that a cast could lead to the fiat was slow, the upright sank diri anybody. To be semesti kayat and a trepiat, he would direct the cheek calls, no fian is a snake or a cheracut, Fatka che poxable jack, Punchapasot and Sabet, Punchapasot and Farah telling him, Mujabra Sakarati. Pavartaso kutu perkato ya. Somnya Yesu tuje nanen ami sombrenta. Tuje pura kevan ko ami pergata. Tuja inya kami okreta. Tuja inya kami okreta. चारों बरेत प्रचमत पळासो आणि सरकार सत्यासो भक्ती पिढी उडास करता आणि तो परत तुला मठाची वाढ पळवून असा दुसऱ्या उपकारी काळसान हिचे भितर पुळीत पोट ताचे बलिदान तुका समर्पिता जे बलियन आपल्या मोडणार आमकां दिश्टगात चोचल्या तेच बली आतां पवित्र सभा तुका भेटे येता तेचेर त्या दिश्टी गेली म्हणजे पुताच्या कुडी रक्तार पुसताय ताका त्याच्या पवित्रत्म्यान बरी जे सवे एक कूड आणि एक आत्म अभिसा कुदिरबी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भाग्यवंत आंकवार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी सोडवून फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा लियो आमच्या बागेन बापाच्या पिठा पावल आमच्या गोवळे बापाचे सांगता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गोवळे आनी मनियाने बराबर सर लोकां सांगता तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले परजेस सांगती ह्या संवसारांत वाडसुरी तुज्या पवित्र सभेक बावार्थान आनी प्रितीमोगान तेर कर तुझे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारार शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासणाक दोश जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं ताचो उदसी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू संवसाराक वाटयताय त्याच वरवीं त्याच सगळ्याता त्याचे सुतोय पवित्रत्वाच्या एकपळा सरपरवेदार बापा सर्वंदार रे वैभव तुका सहस्राच्या सहस्रा आमच्या सुंदराचे आज्ञा मुळांतून तळ्याशी केले पाकळे आम्ही सगळा म्हणूया
आमच्या बाप्पा सुखीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज संपजीव, तुझी सकलता तसेच संसाराचा आम सोरीस पडतो ग्रास आदमकानी नबे आमचे सुखल्या मुक्तीचा तसे आमचे पत्ता बगस आणि आमका तांत्रोती विराका सुवायते आमकडे फार सर्वेस्परा सर्वायटातला आमकडे फार ते कृची बिता स्वत काय आमकादी सगळीच्या भाग आमच्या सोडून राजेजू ख्रिस्तची येणे बरो शाळा आमका जेवढा काकोतील सर पातकान सुटई आणि सर्व आकांतातली वाट अशी कित्याक राजवट ही पदवी आणि महिमा तुझी ससाच्या असणार सगळ्याचे सुख्रिस्ता तुवें तुमच्या पुत्राक पळय तुमकां आशिर्वाद दवरता विशय तुमकां दिता आमच्या पत्क्यांचेर न्हय पूण तुज्या आपूण सभेच्या वर्ताचेर दिश्टी केली आनी कुशे परमळे तिका शारदी एकवटांत सांबाळ तो चेतार प्रसरताय शास्त्राच्या सस्नाम सगळ्याची शांती सदा काल तुमचे सभे असो तुमच्या सोबे असो एकामेकांक अभिषेक दिवया देवाची सोताचे पापतेले आमची काकूक देवाची संसाराचे पापतेले आमची काकूक देवाची संसाराचे पापतेले आमकां शांती दी. हे देवाची शिळे संसाराचे पाप करतात ते ह्या शिळेच्या जीवनाक आपणे मेळलेले आमी समेस्त सुभागी सौम्या म्हजे भितर येवचे म्हाका भोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. Undo jiwitaso unwartong taraso Tomi Jesu mozo Dewi karang koto Otnikan bagongsa Hikma sastro mozo Jesu Boya boya Hitung diri maka Yesus Kristus Kurya Derientuk kau maka Yesus Kurya Hitung diri maka Yesus Kristus Kurya Derientuk kau maka Koring kori wat koring jiwitangke koring mikrokrise Puno diwan pongke amca borwosake Dene Israyake Jesus Goya Hikuri maka Yesus Kristus Kurya Derientuk maka Yesus Kurya
हितून जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ताक या दयेन तूं पाव म्हाका Avijacha puta Israeli charaya Kezunya zarina Devala moyeta Ita tu pakyaja Tuje vityena Jesus गोळ्या बोया हितून जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ताक या दयेन तूं पाव म्हाका मोगाच्यानो आज पयलो कुंगार सेवल्या सकट 6 जाणां भुरग्यांच्या नांवान हांव सोनल फेर्नांडीस उपकार बावडूंची 2 उतरां उलोवंक येता. आपल्या पुता जिजूक कुंगारान सेव फोव केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दिता. पयल्या क्लासीत हांव दोतोन शिकयल्ल्या टिचरांचो कुंगाराची दोतोन शिकयल्ल्या सिस्टर ग्रेसीचो आनी आमच्या विगाराचो हांव उपकार बावडटां. आज ह्या संभ्रमान भाग घेवंक आयलेल्या आनी आमच्या पासत मागलेल्या सर आमच्या वडिलांचो, याजकांचो, सिस्टरींचो, भाव भयण्यांचो, सैऱ्यांचो, इश्टांचो आनी अभिमान्यांचो हांव उपकार बावडटां. आयच्या संभ्रमाचें गायन केल्ल्या कॉयराचो, वेदी सेवकांचो, फोटोग्राफी केल्ल्या फोटोग्राफरांचो हांव उपकार बावडटां. हेर कोणाची नांवां काडिनासता आमकां आदार दिल्ल्या तुमच्या सर्वांचो उपकार बावडून तुमचे जिजूची आशिर्वादां मागता. अर्गान तुका सोम्या जिजू, होगलाप तुका सोम्या जिजू, महिमा तुका सोम्या जिजू. 원어리 원디수다 미료의 난난네 기비페닌 날레 예수 미소tra 그저야와 기수다 원어리 원디수다 이루에 난난네 기위페닌 날레 예수의 쏟라
हृदयवर्तिसुता मनदि वन्दिसुता नीडुवे नन्नन्ने जीविपे निन्नल्ले ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹೃದಯವರ್ತಿಸುತ್ತಾ ಮನದಿ ವಂದಿಸುತ್ತಾ ನೀಡುವೆ ನನ್ನನ್ನೇ ಜೀವಿಪೆ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹೃದಯವರ್ತಿಸುತ್ತಾ ಮನದಿ ವಂದಿಸುತ್ತಾ ನೀಡುವೆ ನನ್ನನ್ನೇ ಜೀವಿಪೆ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ ಭೌಮಕಾಲ ಬಾಪ್ಪ कथबरेत आणि निराश झाले आशिषाचे महत्व स्वडावर वाटेर दिसून त्यांची खालसा नव्या प्रवेशान वासासे केली आणि त्याच्या बरोबर जेवणाक बसून उडा पडताना आपल्याची ओळख देऊन तांकां उतरावर त्या संतोषान आणि शांततेने भरले. असले शांती भरवोस संतोष भोवकरे जेवणार ताणें आमकां बूक दिल्यात. आतां आमकां आमच्या घराचे शेजाऱ्याचे आनी दिसान दीस आमच्या वाटेर मेळटल्यांचे शांती दिवपी आणि संतोष भरवोस वाडोवपी सांगती कर. त्या पर्यंत तांचे आनी आमचें जिवीत सर्गीच्या आनंदान प्रकाश पर्यंत जावं दी. आमी मागता तुज्या पुताच्या जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पा तुमचे सवे असो. जय सवे असो. सर्ववेता देव बापू आणि पुत्र आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद करो. आमेन. उसळयात क्रिस्तच्या शातीर तुमकां करता. ದೇವಾಚೆ ಓಡುಕ. ಅಂದರೆ ಎಲ್ಲ 6 ಮಂದಿ ಮಕ್ಕಳಿಗೂ ನಮ್ಮ ವತಿಯಿಂದ ನಮ್ಮ ಈ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಪರವಾಗಿ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ अभिनंदनेಗಳು. जदगे तांकां आनी तांच्या आवय प्रत्येक जाण कित्याक म्हळ्यार तुमी केल्ली तिसरी बसवणे लग्नाची 11 वेळाचेर पूण आसा म्हण चिंता त्या बसवण्या प्रमाणे तुमी तुमच्या भुरग्यांक कसली वावरतांत वाडयतात. तुमच्या जबाबदारी तुमकां सांगा दिवन सोबी आनी आदार दिवन ते म्हणलें म्हजें मागणें आसा. देखून तुमकां हांव अभिनंदन पटयतां. तोदर बदल की आमी अभिनंदन म्हणटा आनी कुटुंबादारांक. सो भुरगे मागीर आतां आज फार पुरो जाला आसतना आमच्या भुरग्यांक हुशार आसा सकाळी. ओके कीप हॅपी हेल्थी आनी निरंतर हे जायत तांकां सांगलां हांवें आराम जाता तूं मेळोवंक हांगा पयसो वचोंक रावला ताणें जायत पळोवंक सकाळी देखून ती मेळटली. सो आय कंग्रॅच्युलेट. निमाणें कातर जाल्या उपरांत हितून फोटो काडल्या उपरांत 6 जाणां भुरग्यांनी आमच्या ह्या जाका सांगाता टिफीन घेवंक आसा ह्या जागाच्या घरा जायत गे. यू अंडरस्टँड. ऑल 6 of you come along with us. We are here. Please, we'll have a tiffin together. Okay? All of you. आनी उरल्यांक हांगासर तुमकां टिफीन आसतलें
हें अध्यक्ष दिता मॅक्सिम सिक्वेरा आनी कुटाम पन्नेंगळा ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका चला आज ह्या भुरग्यार भुरग्याच्या बापायर काणी खटल्यात जेणे दिल्ली आसात थोडे ते उस्तोड ताणें म्हाका कसके दिल्ले आसा ते आनी मुखार हाडी जाय त्या खातीर तुमकां ताच्या भुरग्याक भुरग्याच्या बापायक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताका एक जगत्यो लुकत्यो असल्यो शक्ती ताणें तुमच्या खातीर प्रयत्न केला सो तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा ताचो आभार मानता. त्या भुरग्याक तरबेत केला सिस्टर ग्रेशीन इल्ले कश्टांचे कित्याक म्हळ्यार मिक्स्ड भास सिस्टर इल्लीशी कश्टारी आसता रे पूण सिस्टर मस्ट बिरात घेतली आमकां 30 वेळा आसली एवढा तुरंत आसली 30 वेळा आसली आमकां ह्या पोटी पयले तुमकां तयारी करचे खातीर नाजाल्यार आमी सोडटा गोंयाचे पयले हप्ता वेता ह्या फावटी लागले 15 दीस आमी पयले कुमगार दिला कित्याक म्हळ्यार उपरांत खाजारां स्टार्ट जातात भुरगीं जातात आनी फंक्शनां स्टार्ट जातात मागीर कश्ट पडतात म्हळ्या खातीरच आमी गीत दवरले. देखून ह्या थोड्या दिसांमध्ये सिस्टर येना मुक्त मिरात गेल्या वावर दिला आनी तांकां सुसूर व्हेला आनी भुरगीं तांकां सुसूर व्हेला सो बरें केलां. सो सिस्टर थँक्यू तूं दिल्ल्या सभेक आनी ज्या वावराक भुरग्याच्या बाबतींत म्हज्या बाबतींत तुका उपकार पडटा आनी देव बरें कर म्हणटा. भुरग्यार भितरचे भोव अभिप्राय बरी केल्या जतके सगळ्यो पयल्या वसाप किर्तन दुसऱ्या वसाप भावची प्रार्थना हे सगळ्या पुरबायर वळ्यात आनी प्रस्तावां सुरा बरी वळ्यात बरें अर्थ बरी तरा स्पश्ट तरा वळ्यात देखून भुरग्याक हांव तरबेत केल्ल्याक देव बरें कर म्हणटा. गायन केल्ल्या सर गावप्याक सांगलेल्या सुप्रतीकराक देव बरें करूं इल्लेशें ಒಟ್ಟು करून कश्ट पडतात आमकां हांगा आमकां तें जावं दे लास्ट कितें तरी आयल्यात त्याक तुमकां देव बरें कर म्हणटा हांव रेजे दीस देव बरें कर म्हणटा. हांगासर आलता भुरगे आसात तांकां टेलिग्राम दिवन पट्याड आयला आदल्या काळाचेर टेलिग्राम दिवन पट्याडचें करता तुमकां तुर्ता रेज म्हणून सांगलो वॉट्सॅपाचेर काल मेसेज गेल्ली पाट्या आलता भुरगे आमकां जाय जेवण सांगलो आयल्या सकड येवलात पूण आयले आसात हांगासर आलता भुरगे देखून सकड आलता भुरग्यांक हांव देव बरें कर म्हणटा. फाल्यां पुर्तू पाटयता बी शेरेंगे रोशेत एक तुमकां देव बरें कर म्हणटा पूण पुरवां 26 येया सकाळी 17:20 ओके. हांगासर याजक आसात पळय रे आल्तार भरल्या हांगासर याजक आसात दोग जाण म्हणना बघा फादर सिरिल आनी फादर विल्से सिक्वेरा तुमकां वळखीसूस आज ताणें सर्वांव सांगला वापर बेन देखून फादर विल्से तुका देव बरें कर म्हणटा. सुद्दां भुरगेचकार तांकां तोळतो आपोवचे पाटये कुळाराक म्हणून सांगलो देखून अप्रूप येतात तांकां देव बरें कर म्हणटा. आमी सांगता आसा फादर विल्से डिसोजा सिओडी पसो विल्सेट हांवें आपयची ओके सिओडी पसो कार्यदर्शी तो डायरेक्टर तोय आयला हांगासर आमच्या सांगता आयला फादर तुका देव बरें कर म्हणटा. फादर रिचा डिसोजा जजीत पदऱ्याब गांवार बंदरसो पूण आमकां वळखीचो कुटुंबाच्या येतात आमच्या भुरग्याचे आसात वचतात ताच्या भुरग्यां कुटुंबाची रिचीची देखून ताची बडी आसा आमच्या भुरग्याची देखून फादर रिचीके हांव देव बरें कर म्हणटा ताचो उपकार भोगता. फादर संतोष पेरेर गांवार मोगार हाडसो सोना लागसयरो तो सोना लागसयरो लक्षिल्या शिवमोगा दिवशीचो ऑर करते आसा आज तुमच्या सांगता आसा आमची विश्वास जाला तुमकां थँक्स म्हणटा देव बरें कर म्हणटा. तरणाटो दिसता फादर हांव वस्तू वावर करूंक आसतलो बायसो ताका देव फोव करून दी म्हणल्यार म्हजी आशा आसा देखून तांसय हांव उपकार भोगता. आनी कोणाक सुद्दां म्हणटा हांव देखून समेस्तांक हांव देव बरें कर म्हणटा आनी कोणाक देव बरें कर म्हणा तांकां हांवें कोवता ओके. आतां आमी कथोलीक साल समकड्यांत आमी कांत बेतीर वापरता मोरयेचे पुत्रफळाचे संकेत मोगाचे आमकां
आमी ते वापरताव आनी आमच्या मागण्याचे जिवीत सरफळांत करता परीचे भक्त आमकां आसा आमच्या कुटुंबांत आसा देखून ह्या कुर्ताचेर आतां बेसां मागून देवाचें आशिर्वाद मागून उपरांत आमी भुरग्यांक नशेतले हांव जतके आतां आमी विरवया बाप सुरून हें काम करता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी प्रार्थुया सर्गेंच्या बापा तुझ्या पुता जेजूचो पास्कांचो गोटो भक्तीन आणि भावार्थान संभ्रामूंक तुवें आमकां फावो केलाय भाग्यवंत माये संगी तुझ्या पुताचे कश्ट मरण आणि जिवंतपण नियाळूंक आमकां आदार जावच्या ह्या रोजार मायेच्या कोंताचेर तूं दयेन तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या वेळार आमी मागता तुझ्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या बागेवंत अवंकार मोरयेच्या मोगा पासून ही आमची भुरगीं व्हडा भक्तीन हांगासर आमी हाडलेल्यो ह्यो बेंतिन्यो घालतलीं तुज्या उजव्या हातांत तूं ती पवित्र कर अशें तिच्या विनंतीन खोट्या दुस्मानांतले बाचाव जावन मरण पर्यंत तुज्या कृपेंत तो आनी ती सगळें ती रावूं दीत तुजी येताय आणि रास करताय ससनाच्या ससनाक आमीन Naman tuka kau sai vini, dao na sai tu am ti cherotini, mai tu tergani kau trachirani. Naman kau tuka bhakti poli, mai tu am tirani. Atmayam ki magni, mai tu pomogali, ratam ka sarvata, mai tu am ki rani, atmayam ki magni. Maye tubo mogali, rakam ka sarvaitari. कितलो संत